कोविडाक लागून लोकांची गर्दी जावची न्ही म्हूण गोवा भागायतदार सोसायटीन नवो उपक्रम सुरू केला. शुक्रार सावन भागायतदाराच्या गिरायकांक वॉट्सॲपाचेर आपल्यो सामानाची ऑर्डर दिवपाची मेकळीक. लोकांनी सकाळी ऑर्डर दिवन सांजे बील फारीक करून आपलें सामान भरूं येता. गोंय भारतल्या सगळ्या भागायतदाराच्या शाखांनी ही सेवा सुरू आसतली अशी माहिती गोवा भागायतदार सोसायटीचे चेअरमॅन नरेंद्र सावयकर हाणें दिली. जेन्ना भितर सरले तातूंतल्यान आयज 15 सुपर स्टोर्स गोवा भागायतदार बाजार जे आसा ते 15 कडांनी गोंयभरा भितर आसात. फाटल्या वर्सभरा भितर आतां ऑलमोस्ट देड वर्स म्हणुया आमी, देड वर्सां भितर जो कोरोनाक लागून जी एक परिस्थिती सगळ्या जगभरा भितर तयार जाली ताचोय परिणाम हळूहळू सगळ्या समाजाचेर जावपाक लागिल्लो आसा. आनी म्हणून गर्दी कमी करची, सगळे कोविडाच्या संदर्भातले प्रोटोकॉल सांबाळचे, आपली भलायकी बरी दवरची. आणि खूप फावटी अशें लक्षात आयले की हे सगळे करता असताना सुद्धा लोकांचे व्यवहार सुद्धा असा ते बऱ्या पद्धतीन चालू उरपाक जाय. आणि हे लक्षात घेऊन बागायतदार संस्थेन आता वॉट्सॲपाचेर ऑर्डर्स घेवपाची जी स्कीम आसा ती चालू करपाचे ठरयल्ले आसा. की जेका लागून लोकांची गर्दीचे संबंधान आमी एक तेजे कंट्रोल येवपाक शकतलो. नंबर दोन, लोकांचो वेळ वाटावतलो, शक्ती वाटावतली. आनीक तेका लागून तेंका जो माल जाय तो माल तेणी ऑर्डर केली, ऑर्डर केल्या उपरांत तर कितें आसता, खूब जाण सकाळीं कामांक गेले सांजचे आयले अशें आसता, तेणी ऑर्डर दिली आनी ते मागीर सांजचे येवन घेवन गेले. अशा पद्दतीची एक स्कीम जी आसा ही आमी सुरवात करपाची ठरयल्ली आसा. फाल्यांच्यान तेजी सुरवात जाता आनीक गोंयच्या सगळ्या आमच्या बाजारांनी हेचेर हेच्या संबंदान एक डॅडिकेटेड मोबायल नंबर जो आसा प्रत्येक बाजाराक सेपरेट आसतलो. आणि त्या त्या कडांनी त्यांनी त्या त्या नंबराचेर ग्राहकांनी कॉन्टॅक्ट करपाचो, आपलो मालाची जी हे आसा जे तेंकां आतां सामान जाय ते सामान तेणी बरोवन दिवचे, टायप करचे, तेणी दिवचे. सकाळी 8:30 ते दनपारां 1 मेरेन त्यांनी ही ऑर्डर जी आसा ती ऑर्डर दिवची ती वॉट्सॲपाच्या माध्यमांतल्यान. आणि ती दिल्या उपरांत सांजचे मागीर 4:30 ते 5:30 ह्या 1 वरां भितर तेंकां ही हे जे आसा ते भरपाक सामान सामान ते येवन भरपाक शकतले. पेमेंट जो आसा तो कॅश, क्रेडीट, कॅश आनी जशे हे आसा कार्ड आसा त्या पद्दतीन ते येवन दिवपाक शकतले. आनी म्हणून ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे कारण खूब फावटी असो अनुभव आयलो की बाजार सुरू पेंडेमिकाच्या टायमार बाजार सुरू झालो की गर्दी गोवा भागातल्या कडेन आनी कितें जालें आनी कितें अशे पद्दतीन हे सगळें जातालें. आनी म्हणून आमी एक विचार केलो आनी म्हणून सगळ्या कोर्टान हो डिसिजन घेतिल्लो आसा. आनीक तातूंतल्यान ही स्कीम जी आसा ही स्कीम फाल्यांच्यान सुरवात जाता. आतां चवथूय आसा, चवथीच्या निमतानूय परत गोंयान स्वाभावीकपणान गर्दी जावपाक लागतली. आनी ताका लागून अशें म्हणटात की आतां थर्ड वेव येवपाक शकता किंवां हळूहळू परत कांय कडांनी कोविडचे नंबर्स वाडपाक लागिल्ले आसा, गोंयान ना बाकी कडांनी आसत. जाल्यार सगळें लक्षांत घेवन म्हाका दिसता की आमी जर हो सगळो प्रोटोकॉल सांबाळो, गर्दी कमी करपाचो, अंतर दवरपाचो हें जर केलें आमी जाल्यार तेचो एक उपयोग निश्चितपणान जातलो. आनीक ह्याच एका हेतूंतल्यान आणि भावनेतल्यान आणि त्याचबरोबर लोकांक एक बरी सर्वीस दिवपाक शकतले, लोकांचो टायमूय वाचतलो. ह्या हातूंतल्यान खरें म्हणजे अशा पद्दतीची स्कीम जी आसा ही स्किमीची स्कीम करपाचे ठरयल्ले आसा बोर्डात. आनीक आमी लोकांक विनंती करता की लोकांनी निश्चितपणान हेचो उपयोग करून घेवचो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.